कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मोगाचनो कार्मेल किरण या प्रोग्रामाक तुमकां सर्वांक मोगा सहयोग कर मागता. आतां आमी आयसो वांजेल वाचून ताचे अयतलो नियाळ करया. लुका बरयल्या शुभवर्तनांतलें वाचप. फारीजेवा मदल्या एकल्यान जेजू जेवणाक आपयलो. जेजू त्या फारीजेवाच्या घरा वचून जेवणा बसलो. त्या शहरांत कोटिजिनी जियेतली एकली स्त्री आसली. जेजू फारीजेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एक छंद्रकांती शिस्तलेंत सुगंध तेल घेवन आयली आनी त्याच पांयांच शिपांतल्यान रावून गणोवन लागली. आपल्या दुकानी तिणें ताचे पांय भिजयले. आपल्या माथ्याच्या केसांनी ते पुसले. तांचो उमो घेतलो आनी परमळेक तेलान ते माखले. हें पळोवन जेजूक आपोवणे दिल्ल्या फारीजेवान आपणा इतल्याक म्हळें हो मनीस निजायकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपयतली ही स्त्री कोण आनी खंयच्या कास्ताची पातकीन म्हूण जाणा आसतो. तेद्वान जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो सिमाव हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा. ताणें म्हळें सांग मेस्त्री. तवळ जेजू मुंडसून म्हणालो दुडू रीण दितल्या एकल्याक दोग जण रीणकारी आसले. एकल्यान 80 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये ताका देवे आसले. रीण फारीक करून तांकां दोगांयच्या तांग नातले वरवीं ताणें तांकां माफी केलें. तर आतां सांग तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो. सिमोन जाप दिन म्हळें चड रीण देवे आसलो म्हूण म्हाका भोगता. जेजू ताका म्हणालो सारकें सांगलें. उपरांत हे स्त्रीये थंय परतून सिमोन तो सांगूंक लागलो तूं हे स्त्रीयेक पळयताय मू हांव तुज्या घरा आयिल्लो तुवें म्हाका पांय दुख उदक दिलें न्हय पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी धुवन आपल्या केसांनी पुसले. तुवें म्हाका उम्यान स्वागत दिलो न्हय पूण तिणें हांव भितर सरल्ल्या गडयेतावन म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळ्ळो ना. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल मागलें न्हय पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान मागले. देखून हांव तुका सांगता जायतीं तिचीं पातकां तीं तिका बोगसल्यांत तिणें दाखयलेलो वर्त मोगस हाका साक्ष. जाका सोरेन सुबक्सिलां तो थोड्योच मोग करता. उपरांत जेजो ते स्त्रीयेक म्हणालो तुजी पातकां तुका बोगसलीं. ताचे सांगता जेवणा बसलेले आपल्या इतल्याक अशें म्हणूंक लागले पातकां सयत बोगसितलो हो मनीस कोण जायत. पूण जेजून ते स्त्रीयेक म्हळें तुज्या बाबतान तुका बाचाव केली समाधानान वस. देवाचें उतर हें कार्मेल मायेते मोगाच्या बावनो आनी भयणीनो आज आमी कार्मेल मायेच्या पेस्ताक तयार जावन कच्च्या नवन्याच्या ह्या दिसा पातक्याच्या पोत्तवण्या थंय जेजू सोबाय देखता म्हळ्यार त्या वाक्याचेर एक थोड्यो नियाळ करया. सोबाय म्हणटा आसतना आमच्या मतीक दोन संगती उगड्यास येतात. एक आमच्या बाह्य सोबाय आनी एक आमच्या आंतरीक सोबाय. आमच्या गाड्यानाचें एक सोबीत फूल एक सोबीत व्यक्ती आनी एक आपुलबायेची वस्तू आमकां आपणा कुशीन आकर्शीत करतात. एक ही बाह्य वस्तू या बाह्य मनीस आमकां आपणा ती आकर्शीत करतना ती आमकां ताका दिल्ल्या त्या सोबायेच्या धन्याक म्हणजे आमच्या देवाक वर्णूंक स्तुती करूंक होगळसूंक आमकां वाट करून दिल्यार ती आमकां स्वताच्या वाटेन चलयतात. पूण तीच ती वस्त या तो मनीस
आपल्या सभाये वरवीं आमकां आपणा थंय आकर्शण करन, आपणा थंय लोकडावनचे बरी करन, आपणा थंय गुलाम करन, आपणा जिस्त ती सभाय वर्णनचे बरी केल्यार आमकां ती देवातान पयस व्हरून येतात. आनी नितळ आसलो आमचो तो आत्मो, आमची ती आंतरीक सभाय विद्रूप करून घेतात. मनीस जाल्ले आमी सर्वां ह्या बाह्य सोब्याच्या फाटल्या वेचें सहज जावन आसा. ही बाह्य सोबाई उदका वयर आसता त्या ल्हानशा बुळबुळ्या बरी आत्तां आसा, अन्य गर्यती ना. ती क्षणीक थोड्योस दीस म्हणून आमकां कळीत आसलेली ती बाह्य सोबाई आमची कन घेवंक आमी जाता तितलें आमच्या तांके भितरले प्रयत्न आमी करतां. दाखल्याक सभा पवित्र पुस्तकांत सभा दाखल्या आमकां मेळटात. आदाब आनी येव देवा सांगता सोमकोचे ते भग तांकां फोव जाल्ले. त्या देवा सांगता सोमकोचे त्या बाग्यांत तांणी ती सोबाय देखोवना. बागार बाह्य जावन दिसता त्या सोबीत फळां थंय तांणी ती सोबाय देखली आनी तें फळ आपणाचे कन घेवन देवा तां ती पयस गेली आनी पाताक आदारलें. दावीद राय बकऱ्यां संस जाल्लो तो दावीद देवान ताका विंचलो, एक वत्तो राय केलो, ताच्या हरी एका झुजांत ताचे सांगात रावन ताका जैत मेळशें केलें. पूण एका दोनपरां उरियाच्या त्या बायलेच्या बाह्य सोबायेक पिसवल्लो दावीद पाताक आदारता आनी देवातान तो पयस वेता. तर मोगाचनो पाताक म्हळ्यार कितें? आमचो महासान जावन असो आगोस्तिनान सांगच्या प्रकार सस्ती नियमाक विरोध वेचें तसले कार्य स्थितीगती आनी आमची उतरां आनी आमचें चिंतपां. सोंप्या उतरेन सांगचें तर देवाच्या मोगांतावन आमी पयस वेचें. आमच्या इगजमातेच्या शिकवण्यांत आमी शिकतां देवान आमकां कित्याक रचलां. देवान आमकां आपणाक वळखूंक म्हणजे देवाक वळखूंक, देवाचो मोग करूंक आनी एक दीस ताचे सांगता सस्नाच्या सस्नांत जिवीत जिवंक आमकां रचला म्हणून आमी शिकल्या. आमी एका वस्तूचो मोग करचे तर ताचे विशयान आमी सभा जाणा जावंक आसाचे आनी केदार आमी त्या वस्तूचो मोग करतां गे आमी ताचें तें पिसवतां, ताचें तें आकर्शण जातां आनी ती वस्तू आमची कन घेतां. आमी ह्या संवसार जियेत आसतना देवान आमकां रचल्या त्या उद्देशाच्या विरोध वेतां. आमी देवाक वळखूंच्या बदलाक ह्या संवसार वस्तूंच्या विशयांत आमी चडान चड शिकोवन ताच्या विशयांत आमी वळखून घेवंक प्रयत्न करतां. देवाचो मोग करच्या बदलाक ह्या संवसारी वस्तूंचो चडान चड मोग करूंक आमी मुखार सरतां आनी देवाक सांगता जिवोवच्या बदलाक त्यो संवसार वस्तू आमच्यो कन घेवंक ताचे सांगता जिवंक आमी प्रयत्न करता. नेंगी हे मोगाचनो देवा विरोध वेचें कार्य आमी पत्काक संपयता आसतना जेजू आमच्या पत्का वरवीं दूख पावता. पूण केदार एकलो पत्की आपल्या पत्काक परिकपण जावन ह्या पत्कातान पत्तोनी दाखयता गे जेजू वत्तो संतोश पावता. कित्याक मोगाचनो जेजू संतोश पावता? जेजू आमचे पाटलें जिवीत पळयना, बागा तूं आमचें मुखलें जिवीत पळयता. तो एका शिल्पी बरी एका काट काया करपा तावन एक सोबीत आंज तो रचूंक शकता. जेजू एका आचार्या बरी रुखाच्या आलब्या फांट्या तावन एक बरी आकृती तो भायर काडूंक शकता. तो एका सोनाऱ्या बरी भांगर उलपावन तांतले मेळ्ळे बायकान ताका बरें डिझायन दिवंक शकता. जेजूच्या काळार पत्क्याची स्थितीगती कशी आसली? जेजूच्या काळार पत्की एकलो किरकोळ जावन आसलो, ना फाव जाल्लो, समाजांत बहिश्कार घाल्लो, सक्तांनी केंचो आनी पयस दवरलेलो जावन आसलो. पूण आमी पवित्र पुस्तक वाचतना आमकां कळी जाता की समाजान ह्या पत्क्याक इतले पयस दवरल्यारी तो पत्की आपलें मन परिवर्तन करता आसतना जेजू ताचेर मोग दाखयता, ताका आपणा थंय स्विकार करता आनी ताका बरी जिणी जिवंक अवकाश करून दिता. हाका उदाहरण जावन आमकां वेचीक पुताच्या ओपायतेन देवाचो मोग कितें म्हणून जेजून आमकां दाखोवन दिलां. आनी आयच्या शुभवर्तमानांत आमी त्या कोटे स्त्रिये विशयान वाचलें. एक कोटी जिणी जियेतली ती स्त्री
आपले विद्रूप झाले आपल्या आंतरिक सोबायक म्हणजे विद्रूप झाले आपल्या आत्म्याक एक सोबाय दिलो वैज ह्या ते शहराक आयला म्हणून सना जाताना ती दवादवी थंय येता आपल्या केळच्या आपणाच्या विशांत पार उलवणे उलोवच्या समाजाक ती गुमान दिन आसतना ती जेजू आसल्या कडेन येता आनी ताची सेवा करूंक लागता. त्या स्त्रिये विशांत जेजूक थंय आसत जमलेल्यांनी सभा संती नाका जाल्ल्यान सांगल्या री जेजू तांचें उतर आयकना. बगार त्या पातके स्त्रियेचें परिवर्तन जाल्लें मोन तो पळयता आनी तिची पातकां बोगसून तिका एक नवें जिवीत जिवंक फावो करता. मोगाचे न्हू आमी कार्मेल मायेचें फेस्त आमी आचरण करूंक आमी तयाराय करनासांव. मोरी मायेचें जिवन आनी आमी धरया. ती आंतरीक सोबायेचें मोल ती जाणा जाली. आंतरीक सोबाई आपणा जिकन घेतली आनी जेजूक मौल्यांनी तिणें वागयलें आनी आमकां एक आदर्श जावंक पावली. वय मोगाचे न्हू तर ह्या आयच्या जिवितांत आयच्या संवसारांत आमी कितें करीचें? पयलें जावन हांव या आमी बरें जावया दुसऱ्यांक बरें जावंक अवकास करून दिया. जेजू सांगता म्हाका जाय पातकी आपले जिणी बदललो न्ही ना जाल्लो. ह्या संवसारांत सभा भोवती आमी हांव म्हाका म्हजें म्हणलें वयर करता. आमी कॉम्पिटेटीव लेवलार आसा. हांव वयर असो जे अन्य एकलो सकला आस जे हांवें ग्रेस जायचे अन्य एकलो तशेंच रावचे. हांवें म्हज्या एग्जामांत टॉप क्लासीन पास जायचे पूण म्हज्या सांगात्यान टॉप क्लासीर पास जायन असो. कित्या मोगाचे न्हू तोय एक मनीस न्ही गे. आमी एक बरें जिवीत जियेवया आनी आमकां जाता तितलें हेरांक कुमो करून ताका एक बरी जिणी जियोंक अवकाश करून दिवया. दुसरें जावन कुमसराचो संस्कार आमचो करून घेवया आनी एक पवित्र नितळ काळीज रसया. ह्या दिसांनी सभापती आमी आयकता म्हाका वेळ ना आय एम अ बिजी पर्सन यू नो. वय मोगाचे न्हू आमकां आमच्या आत्मीक बरेपणा खातीर दिवंक वेळ ना जाला पूण आमच्या बाय सोबाय सोबोवंक आमकां पार्लराक सलुनाक वचून आमची बाय सोबाय सोदूंक जायपुरतो वेळ आसा. जेजू माथे वचो म्हणजे आद्याय न्हू तेरावी बोलें ते जेजू अशें सांगता हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही. हे आदाराक आल जेजूच्या आदारान पवित्र सभेन आमचे आंतरीक सोबाय सोदूंक कुमसाराचो सक्रामेंट घडला. हो सक्रामेंट आमचो कन घेवन एक पवित्र आंतरीक काळीज रचून आमच्या पातकाक दूख धरून पातकांतल्यान पाटी पोत्तून एक वक्तें बरें जेजूच्या शिकोवण्या प्रकार जिवीत जियोन एक बरें क्रिस्त जिवीत जियोन एक दुसऱ्यांक आदर्श जिणी जियोन आमी ताचो पाटल्या दाम सांगून हे जिवीत जियोंक जायची कृपा त्याच मोरये कडेन मागून घेवया. आमेन. कार्मेल सायबिनेचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाकणता. अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गोड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्ळ्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये तुज्या असराक तावल्लो तुजो आदार मागल्लो
तुझे मध्यस्थी सोदल्लो कोणपुनी कुमोक मेळा नसताना गेलो म्हण केदिन्स कोणेन्स ऐकूंक ना। हे पात्येणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता। ये अंकवारीचे अंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता। पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता। मनीस जल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागता तें म्हाका दी। आमेन। आमचो बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मुरये पुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासोत विनाती कर। अर्गा मागणे, ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता। वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव। ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव। अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता। तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं। आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो, तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देऊ। जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक। आमेन। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे। आमेन। आमचेर गाय वळय कुरपेस, वेंगे तुज्या सदां सांबाळदो गो। येशू बाळका नमन तुका, येशू बाळका वंदन तुका, देसा आमचेर गाय वळय कुरपेस, वेंगे तुज्या सदां सांबाळदो गो। देसा आमचेर